रथाचो आपल्या गावांत आपण वैभवार तुगेली साही पूजन तुगेली गुणगान इतले परमपूज्य स्वामीला अनुग्रह पात्र येऊ तशी कामितार्थ प्रदायिनी तसं लिसा तुगे परमपूज्य स्वामी लिसा अनुजीवोत्तम तीर्थाली नित्य उपासक अंका दिसा तुगे लिसा विशेष उपासन करतो व्यवस्था सिद्धी झाली तंतु दिसा नित्य केले जपाराधने आईचे दिग्विजय रथाचे प्रभू रामचंद्रा तुगे दर्शन मात्रान सर्व हे भाविकालय उपासकालय जीवनात सर्व कष्ट दुःख चिंता परिहार करचे गोमांतकान अन्य क्षेत्रांत तांगा तुगे लिसा अनुग्रह प्राप्त जल्ले वृत्ती व्यवहार उद्योगान भरपूर दिसा अभिवृद्धी अभ्युदय तांगले वास्तव्य तुगे दर्शनाचे तुगे अनुग्रहाचे प्रसादान सुख निवासु प्राप्त वृत्तींत व्यवहारांत विशेष अभिवृद्धी शुभ लाभ तशी भावी परंपरा तांका दिसा असले सद्धर्माचरणेचे निष्ठा भक्ती तसं सुज्ञान तू दिसा प्राप्त कोण दिसा कन्यार्थी वरार्थी उद्योगार्थी वास्तूची अपेक्षा आरोग्याची अपेक्षा केले असले तंतु दिसा सर्व दिसा विलंबत्व प्रतिबंधक दोष परिहार तुगे दिसा राम नाम जपाचे तुगे दिसा उपासनेचे श्रेष्ठतम फल तंग दिसा तयार उपास दिसा अनुग्रह करते सर्व तंगल जीवना सुख आनंद आरोग्य निश्चित सर्व कर्तव्य पूर्ण यश कीर्ती सकाला सिद्धी आवचे तुगे दिसा अनुग्रह प्रत्येक जीवोत्तम ठाके संस्था पंजाबसाठी 22 वर्षाचे इतिहास संदर्भात विद्यमान दौड समाजाच्या तुगे दिसा चर्चा सारी 22 सांगतो राम नाम दान मंत्राच्या पारायण करते संकल्पानुसार जनजीवनांश सर्व ते सकल मश परिहार योग का सुख भोगाचं तसं देसा परमात्मा सेव कृपा सौभाग्य सन्मती प्राप्त तशी देसा परमपूज्य स्वामी आशीर्वादन नित्य देसा अनुजम जय श्री लक्ष्मी नारायण महाराज की जय श्री अनुजतम तीर्थ स्वामी महाराज की जय श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की जय आज 550 वर्षाचे जे आमचे अभियान आशिल्ले 550 कोटी ते आज आमच्या मठान तांकां 3 कोटी 80 लाख 60 लाख आम्ही हांगा आमचे जप केलो सगळ्या जपकांनी आज रामाचो रथ जो आयला त्या रामाचे स्वागत केले रामाची पाद्यपूजा केली सगळ्यांनी जयघोष करीत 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 रामाचो रथ आमच्या देवळाच्या समोर आयलो देवळा समोर ताची परतून पूजा जाली आमची जी सवाचिनी आशिल्ली तांच्यानी सगळ्यांनी करप घेवन तशेंच तांच्यानी सगळ्यांनी जोडवी घेवन रामाचे प्रतिमेक वळणी केली आणि सगळ्यांनी रामाचो आशीर्वाद घेतलो आज आता हो जाल्या उपरांत कार्यक्रम जाल्या उपरांत रथ साखळे वचपाचो आसा साखळेसून मागीर तो फुडें माशेलान वचपाचो आसा आनी आयज रातचो बस्तीक तो रथ हांगा उरतलो गोंडलान उरतलो सगळे आमच्या जपका तर्फे आमी रामाचो जय जयकार करून हो रथ आतां परतून आमी हांगासून ताका आमी हे करतले निरोप दितले